I appeal to all the women and the youth of Goa especially to come out in large numbers on the 4th of March 2024 at 10 a.m. at Azad Maidan. Let us all come together and fight for our rights, fight for our democracy, fight against the EVMs. If we don't fight now, when shall we get up? We have to come out of our comfort zone, fight for the sake of our children, because it's time for us to go, but the children of tomorrow are going to suffer, and let's not let this happen to them. हाचे वयल्यान आमी सगळ्या गोंयकारांक मागता अनेक फावट डेमोक्रेसी सांबाळचे खातीर आमी एकठांय जावपाची गरज आसा. आतां सुप्रीम कोर्ट ताचेर जायत्यो केसो चालू आसा ते EVM मशिनाचेर, पूण तेमी ही केस पोस्टपोन केल्ली आसा. तातूंतूच एक सिनियर जस्टीस हायकोर्टाचो तो सांगता हे EVMाच्यो केसी त्यो कित्याक पोस्टपोन करतात. पॉलिटिकल कनेक्शन आसल्यार जर्नलिस्टांक बेल दिवपाक सुप्रीम कोर्टाक ओवरनायट डिसिजन घेवपाक टायम आसता, पूण EVMा खातीर जायतो लोक रस्त्यार येता तोरूय आसतना सुप्रीम कोर्टाक EVMाच्यो केसो घेवपाक टायम ना म्हणून ते पोस्टपोन करतात. जनसामान्यांचे मत अशें आसा की बॅलेट पेपर परत घेवन येया, जेणे करून जो वोट आमी मारला कोणाक तो ताकत वचचो आनी ताज्या भितर खंयसरूच गैरसमज जावचो. दुसरी गजाल, EVM जेन्ना आमी नाका म्हणटा ताका काही सबस्टेन्शियल प्रूफ आसा आनी त्या पद्दतीन दिल्लीच्यान काही लोक येवन आमचे जे इंजिनियर्स आसा तांच्यांनी प्रत्यक्षान दाखोवन दिलें की कशा पद्दतीन EVM हॅक करूं शकता, आनी ते लोकांक दाखयल्या नंतर काही लोकांकूच समजलें. आनी आज आमकां अशें दिसता की संपूर्ण देशभर जेन्ना हें आंदोलन तयार जाता तेन्ना हें गोंयभरूय जातलें. आनी फाल्यां म्हळ्यार सोमारा 4 तारखेक सकाळच्या 9:30 ते 10 वरांचेर संपूर्ण गोंयच्यान लोक आज तुगेले 4 तारखेक आझाद मैदानाचेर हांगासर येतले आनी आमचे सरकारा कडेन हांगासर एकी कडेन येवन मागणें आसतलें की EVM आसा पळय ते तुमी कॅन्सल करचे आनी देशांच्यान हटोवचे, आनी ताजी प्रत जी आसा ती अकॉर्डिंगली आमी सरकाराकूय दितले आनी इलेक्शन कमिशनाकूय दितले. पॉलिटिकल पार्टीजाकूय आमी एक अपील करपाक सोदता की तुमी ह्या मुवमेंटाक पाठिंबो दिवचो, सपोर्ट दिवचो, ना की ताजो विरोध करचो. आमी थोडे आयकल्ले आसा की थोडे पार्टी आसा ते हाजो विरोध करतात, लोकांक म्हणटा वचनाका, तांकां सपोर्ट करनाका. अशें करचें न्ही. हें जें आमी करता ते सगळ्यांक ताजो फायदो जातलो. आनी लोकांक एक जाणविकाय दिता की आमकां कोणाचोच फायनान्शियल सपोर्ट ना. ह्या खातीर हो मुवमेंट जो आसा हो लोकांचो मुवमेंट. तुमी तुमचे पयशांनी बसींनी तुमी कंट्रिब्यूट करात आनी तुमी यात, तुमच्या गाडयांनी तुमी यात आनी लोकल बसींनी सुद्दां तुमी ट्रॅवल करून हांगा आझाद मैदानाचेर तुमी येवपाचे प्रयत्न करा. कित्याक आमकां कोणूच फायनान्स करना आनी आमचे कडेन पयशे ना. हो पिपल्स मुवमेंट, आमचो तुमचो मुवमेंट. जर तुमी स्वता जावन हांगा ह्या मुवमेंटाक साथ दिवचो. इलेक्शन जाल्या उपरांत कोण हारलो कोण जिखलो, EVMान मॅन्युप्युलेशन म्हणून केलो म्हणून जिखलो हें हाडून कांय फायदो आसचो ना. कित्याक एकदां जे भाशेन आयज मोदी सरकार म्हणटा की अब की बार 400 पार म्हणटा ते, आतां मातसो कमी येयला की कॉन्फिडन्स देंवलो दिसता गोंयान की अब की बार जे 400 म्हणटा पळय तेतून ऑन वॉट क्रायटेरिया ते 400 पार म्हणटा. म्हणल्यार एक समजुपाची गरज आसा की संविधान चेंज करपाचें आहा. म्हणल्यार एकदां मॅन्डेट मेळ्ळो तेन्ना तेज्या नंतर मागीर आनी संविधान उरलेलो आसपाचो ना. कंप्लीट संविधान चेंज करतले आनी हाका लागून मेन इम्पॉर्टंट काम कितें आसा आमचें, सगळ्या लोकांनी भायर सरपाची गरज आसा. कित्याक सगळ्या देशभर लोकांक खबर आसा EVM मॅन्युप्युलेशन कशे भाशेन करता ते. अक्रॉस इंडिया लोक भायर सरलेले आसात. दिल्ली जावं, महाराष्ट्र जावं, कर्नाटक सगळे लोक भायर सरलेले आसात. सो आयज गोंयकारांनी भायर सरपाची गरज आसा. अशें चिंतनाका की 2 सीट कितें फरक पडटा. जिखता तो मनीस एका मतान जिखता, हारता तो मनीस एका मतान हारता. जिखता तो मनीस समज गव्हर्मेंट फॉर्म करपाचें जाल्यार एका सिटान सुद्दां हारपाक शकता, एका सिटान सुद्दां जिखपाक शकता. सो आज सगळ्यांक गोंयच्या युथांक हांव विनंती करता, इनफ की आमी सदांच म्हणटा म्हाका कित्याक पडला आनी भायर रावता.
म्हाका वायट दिसता केन्ना यूथ जे आमचे पॉवरफूल जे मनीस आसा यूथ जे आसा हे सदांच घरा कडेन आसता आनी जे मनीस जाणटे जावं ते एजीचे पावले आसा ते भायर सरतात. सो रिक्वेस्टिंग ऑल द यूथ ऑफ गोवा इन्क्लुडींग दी एज्युकेशन सेंटरान जे काम आमचे भुरगे शिकता ते भुरगे वोटींग रायट्स आहा तांकां फर्स्ट टायम वोटर आसताले थोडे. सो सगळ्या लोकांक आनी सगळ्या युथांक हांव सांगता की भायर सरा 4 तारखेक सकाळच्या 10 वरांचेर आझाद मैदानाचेर जमा. एक कारणा खातीर जमा की फुडले फ्युचर फुडले पिळगे खातीर जरी तर गोंय वांटोवपाक जाय, फुडले पिळगे खातीर जरी तर डेमोक्रेसी वांटोवपाक जाय, फुडले पिळगे खातीर जरी तर कॉन्स्टिट्यूशन संविधान हें वाचोवपाक जाय जाल्यार 4 तारखेक 10 सुमार हांगासर हाजीर जाय.